भाग्यवान कुर्सचे गुरुवे निवार आमच्या देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्भेस झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मदेशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पासण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्या वरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी कुर्सावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत तूं वाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशी आमची पातकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडूंक दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरिये कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बापया खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. 305 दिसाची बासुणी आयची जावन आसा. इजाया प्रवाद्या पुस्तकान 60 और 19 तावन 20 पर्यंत आमकां देवाचे उतार म्हणटा. मोगाचे न्हू आज जण एकल्यांक देव बरो दीस तुमकां जण एकल्यांक फावो करूं. जण एकल्यांक सांगा आज मेळटना देव बरो दीस दिवं. देव बरो दीस दिवं कित्याक म्हळ्यार दीस मनशान घडलो न्हय देवान घडलो. आमी केदां नेगेटीव उलोवचे पळय आज पॉजिटीव देव बरो दीस दिवं. जेन्ना देव बरो दीस दिवं दी म्हणटाय तेन्ना देवच तांच्या जिवितान वर्ते काम करतालो. त्या इजाया प्रवाद्या पुस्तकान Isaiah chapter 60 verse 19 to 20 एकडे वाचूया आमी. ह्या फुडें दिसाचो सूर्य तुजो उजवाड जावचो ना. ह्या फुडें दिसाचो सूर्य तुजो उजवाड जावचो ना आनी रातचो चंद्राचो प्रकाश तुका उजवाड दिवचो ना. उजवाड दिवचो ना कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासनीक उजवाड जातलो. कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासनीक उजवाड जातलो. सर्वेस्परस जिवितांत वर्त उजवाड जावन रावतलो. आज ताची महिमा आमी अनुभव करूंक जाय. ताची पदवी आमी अनुभव करूंक जाय. आज सर्वेस्पर देव तुझे जिविताचो उजवाड जातलो. जुवा प्रमाणे शुभवार्ता 28:12 म्हणटा की प्रत्येक तरा हांव ह्या संवसाराचो उजवाड. आज हांव हे संवसार जो कोण म्हजो पाट लावता म्हज्या पाटलान चलता गे तो काळो कातेन चलचो ना. ह्या काळोखाच्या कामाक तो पाट करतालो. आज म्हणटा की हांवच तुझे जिविताचो उजवाड. एकडी म्हज्या मोगाचेर आमचे दोळे धांपया. हे वर्त्या बसोवण्या खातीर देवाक आज आमी अर्घा दिवया. बापा तूं विस्वासी, तूं दयाळ, तूं काकुळदार, तूं मोगाळ जावन आसाय. सांडला रे कोणेय तूं आमकां सांडिनाय. हर एक दिसा तुवें आमचो मोग केलाय. बापा तुका आमी अर्घा दिता, काळज जाता, तुका आमी स्तुती करता, तुका आमी वाकणटा. आज आमच्या मुखल्यान तूं वचून आसाय. हर एक दिसा आमकां तूं राखताय. त्या बसोवण्या खातीर तुका आमी अर्घा दिता, वाकणटा, दिन वाजता. प्रायज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचे न्हू आयच्या दिसा आमच्या जिवितान येवचे सगळे दोंगर समतोल करूंक देव आमच्या पक्षान आसा. पळया जेन्ना दावीद भुरगो आसता आसतना गोलायत इस्रायलाचे जैत करूंक वेता आसतना
आनी दावीद त्या सुवातेर उबे रावतागी आनी म्हणटागी गोलायात आज हांव आयला म्हज्या देवाच्या नांवान जावं फुरो ते तालवार आसा जावं फुरो कवच आसा जावं फुरो तूं भोव लांब आसाय बळवंत आसाय तुका पळोवन सगळो भियेता जावं फुरो हांव भियोंसना कित्याक आयसाया 41:10 देवचित्र म्हणटा की भियेनाका घाबरनाका हांव तुजो देव त्या देवाच्या नांवान आज तुज्या मुखार उबो रावता जाल्यार तसो देव तुका सकयल घालतलो तसो देव तुजे सगळ्या तुजे जे कितें अहंकार आसा जे कितें तुजी ताकद आसा त्या ताकदीतून तूं सकयल घालतलो आज म्हजो देव म्हज्या पक्षाक आसा रोमन चॅप्टर 8:31 म्हणटा की जर देव म्हज्या पक्षान आसा वयस जाल्यार कोण म्हजे विरुद्ध रावंक शकता कोण तुजे विरुद्ध रावंक शकता म्हज्या मोगाचे न्हू आज दावीद आपुरबे त्या सुवातेर म्हणटा की ल्हान भुरगो दावीद म्हणटा की हांव म्हज्या देवाच्या नांवान आयला म्हज्या देवाच्या नांवान आयला गोलायात तूं सकयल पडचेर आसाय कित्याक गोलायात आज तूं सकयल पडचेर मात्र न्ही इस्रायलांक जैत मेळचेर आसा कित्याक देव आमच्या पक्षान आसा मोगाचे न्हू कितल्याय पुटी आमच्या जिवितान गोलायाताच्या बरी व्हडले व्हडले उंच दोंगर उबे आसता जावं फुरो गोलायाच्या बरीचे बळिश्ट मनीस आमच्या मुखार आसा जावं फुरो मनशा रुपार कितले बरे देवसरान गोलायाताच्या बरी काम केलां जावं फुरो एक राग असो गोलायत आमच्या मुखार आसा जावं फुरो लैंगीक संवय असो गोलायत आमच्या भितर आसा मुखार आसा जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू आज नाका जाल्ल्या वायटाचो गोलायत आमच्या मुखार आसा जावं फुरो म्हज्या मोगाचे न्हू दुबळीकायचो गोलायत आमच्या मुखार आसा जावं फुरो सोलवणी म्हणसो गोलायत आमच्या मुखार आसा जावं फुरो आज तुवें आनी हांवें म्हणूंक जाय गोलायत हांव आयला देवाच्या नांवान ह्या सोमाराच्या उबो आसा देव म्हज्या मुखार वेते आसा आज तुका सकयल घालतार आसा कित्याक म्हळ्यार जैत देवान आमकां जोड दिला हर एक दिसा जैत देव आमकां जोड दिता म्हज्या मोगाचे त्या खातीर म्हणटा की आयसाया चॅप्टर 6:19 वाचचे आमी ह्या फुडें तुजो सूर्य अस्तमचो ना वा तुजो चंद्र ना जावचो ना कित्याक सर्वेस्पर तुजो सासणीक उजवाड सर्वेस्परस तुजो सासणीक उजवाड जातलो सर्वेस्पर तुका राखून व्हरतलो तुज्या भितर काळोख तो पयस करतलो तुज्या जिवितान एक उजवाड फांकयतलो उरतार परतो म्हणटा की पळय म्हज्या मोगाचे न्हू Psalm chapter 84:11 देवाचे उतर म्हणटा कित्याक सर्वेस्पर देव आमचो सूर्य आनी डाल कृपा आनी महिमा दिता प्रामाणीकपणान चलतल्यांक सर्वेस्पर आपली देणी दिवंक इन्कार करचो ना प्रामाणीकपणान चलते जाल्यार ताच्या देण्यांनी भरूंक तो तुका इन्कार करचो ना म्हज्या मोगाचे न्हू हर एक दिसा आमच्या मुखार आसा गोलायताक तूं पयस करताय भावार्थाची उसारणी करताय तुज्या जिवितान तूं जैत जोडून घेतले परतून म्हणटा इजाया प्रवादा पुस्तक 28:5 आयसाया चॅप्टर 28:5 म्हणटा की त्या दिसा दळबाचो सर्वेस्पर आपल्या उरलेल्या लोकांक महिमेचो मुकुट आनी सुंदर किरीट जातलो पळय उतार म्हणटा त्या दिसा दळबाचो सर्वेस्पर आपल्या उरलेल्या लोकांक महिमेचो मुकुट आनी सुंदर किरीट जातलो परतून म्हणटा आयसाया चॅप्टर 45:25 इस्रायलाची सगळी संतत सर्वेस्परा वरवीं जैतेवंत आनी महिमेवंत जाताली हर एक उतार म्हणटा सर्वेस्परा द्वारे महिमेवंत जाताली सर्वेस्परा द्वारे बळवंत जाताली सर्वेस्परा द्वारे जैतेवंत जाताली कित्याक जैत आज ह्या सोमाराच्या दिसा देवान आमकां जोड दिला तेदे आयसाया चॅप्टर 2:5 म्हणटा की जाकोबाच्या घराण्या ये सर्वेस्पराच्या उजवाडान आमी चलोवया जाकोबाच्या घराण्या ये आनी सर्वेस्पराच्या उजवाडान आमी चलोवया आयसाया चॅप्टर 51:11 म्हणटा जांकां सर्वेस्परान सोडयलात ती पाटी येतली गितां गायत ती सियोना भितर जातली शाश्वत संतोषाचो मुकुट तांच्या माथ्यार आसतलो आनंद आनी उल्लास तांकां सांगात दितालो आनी खंत आनी सुस्कारणी फळां फळ घेतली खंत आनी सुस्कारणी फळ घेतली आज म्हज्या मोगाचे न्हू आमचे भितर खंत आनी सुस्कारणी फळां फळ घेतली कित्याक म्हणल्यार देवच आमच्या जिवितान एक उजवाड जावन रावतलो त्या खातीर देवाची उतार परतून आमकां म्हणटा की Psalm chapter 142:7 हर एक दिसा म्हणूंक जाय कीर्तनांत 142 वळी 7 म्हणटा की बंदकणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव
तुझ्या नांवाची स्तुती करतलो बंदकणींतलो कित्याक हर एक दिसा आमी बंदकणींत सांपडटा हर एक दिसा आमी बंदडांत सांपडटा हर एक दिसा आमी अस्कतकायेंत सांपडटा आज म्हणूंक जाय आमी बंदकणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो जावं फॉर इमोशनल अटॅचमेंट जावं फॉर एक कावजणी एक कंगाल जावन जावं फुरो हे अस्कत तुजे भितर ना जावं फुरो कितें करचें म्हूण कळीत ना जावं फुरो देदोस्पर जावन आसता जावं फुरो ह्या वेळा मागोवंक जाय साम 142 वर्स 7 म्हणटा की बंदकणींतलो म्हाका भायर काड आनी हांव तुज्या नांवाची स्तुती करतलो प्रामाणीक मनीस म्हजे भोंवती एकठांय जातात कित्याक तुवें म्हाका तुजी दया माया दाखयले आज म्हज्या मोगाचेर मागया सोम्याची वर्ती सकत आमी अनुभव करया ताची काकूत ताची पदवी आज आमी जोड घेवया आमेन प्रत्येक गायनाद्वारे देवा अर्घा दिवन हांगास दोन टेस्टिमनी आमी आयकुया सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया महात्कार्या केल्यान सर्वेस्पोरा विचित्रा केल्यान ताच्या उजव्या हातान हसोला वाचतलो जियेतलो अद्भुतां ताची सगळी वर्णितलो सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया म्हाका तूं आयकलोय कश्टान पावलोय ओळादीक सर्वोनान म्हजो जालोय देखून हांव तुका आज अर्घा दिता तुजें नांव वाखाणून स्तुती गाता सर्वेस्पोर देवाकाच दिनवासन गावया दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया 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 दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया दिसायसो भोवरतो उल्हासान गावया. Hi, I'm Michelle Pereira. I'm giving this testimony to thank Lord for wonderful blessings that He has showered on me. Last month, I had my semester exams in the month of November and December. It was of my MSc Psychology second semester exams, and during those times, I gave a prayer petition, and I received the word of God. And I kept praying every day before and after studying, and also while writing my exams. And as it was really difficult, and our teachers were really strict during the internal viva and the theory papers, it was very difficult for me to study, and I was demotivated. And every day I kept praying and I kept studying, and I have received my results today, and I want to thank God for blessing me with first class distinction. प्रेज द लॉर्ड. हा मुझी गव्हाची टेस्टमनी दिवंक आसा. आता म्हज्या गव्हा काट्याचा प्रॉब्लेम जाल्ले आनी त्याची कंडिशन एकदम क्रिटिकल आसली. म्हाका कळना आसलेलें हांव कितें करूं आनी कितें ना. मागीर हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केले. त्याने म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिले, ते हांवें रिपीट केले आनी आमी आस्पत्रेन गेली. आस्पत्रेन गेले तेन्ना डॉक्टरान म्हणलें हेजें फटकसे हेका ऑपरेशन करचें पडटलें. सो एन्जिओग्राफी म्हणजे मागीर एन्जिओग्राफी हडले, एक एन्जिओग्राफी हडले ते जाले आनी आतां 2 ब्लॉक्स आसात. पण म्हजो घोव आतां पयला की ना एकदम बरें आसा.
थँक्यू जीजस, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. आणि त्या ब्लॉग्सची म्हणजे देवाच्या पवित्र नावानं पयस जाताले म्हणजे हांव आसा येता. थँक्यू जीजस, थँक्यू. तशी ब्रदर प्रकाश आनी त्याच्या टिमाक हांव काळजांतल्यान उपकार बागडता. थँक्यू जीजस, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया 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 हालेलुया. 5 भासून आम्ही जणेकले उसारया आणि 2 टेस्टिमनी आमी ऐकूया. Psalm chapter 2 verse 8. म्हजे लागीं माग आनी हांव तुका राष्ट्रां तुजे दायज करून दिता. पृथ्वी शकन शेक तुजे अधीन करता. Lamentation chapter 3 verse 57. हांवें तुका उलो मारलो तेन्ना तूं म्हजे लागीं आयलोय. तुवें म्हणलें भिये नाका. Psalm chapter 91 verse 14. तो म्हजो मोग करता देखून हांव ताका निवारतलो. म्हजें नांव तो वळखता देखून हांव ताका राखतलो. Psalm chapter 9 verse 10. तुजें नांव वळखता ती तुजेर विस्वास दवरतली. कित्याक तुका सोदतल्यांक तूं सर्वेस्परास सांडून घालिलें. Jeremiah chapter 30 verse 11. कित्याक तुका राखच्या खातीर हांव तुज्या सवे आसा. उलयता तो सर्वेस्पर. प्रेज द लॉर्ड ब्रदर, हांव बेंगलोरच्यान उलयतां. म्हजें एक इम्पॉर्टंट रिसिप्ट पाड जाल्लें. तें म्हाका मेळनासतना तें काम करूंक जावनासलें. हांवें देवा कडेन मागलें हें मेळ्ळ्यार हांव साक्ष दिता म्हणून. तशेंच तें म्हाका मेळ्ळें. तशेंच म्हजे धुवेचे एक नोट्स पाड जाले, हिंदी नोट्स 10th स्टँडर्ड तेय ताका मेळ्ळ्यार हांव साक्ष दिता म्हणून मागली. तेय ताका मेळ्ळें. तशेंच म्हजे गोवाचे एक इम्पॉर्टंट फायल्स ऑफिसांत मिस जाले. ते मेळ्ळ्यार हांव साक्ष दिता. आनी ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें हांवें. तो म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडलो. तें हांव आनी म्हजो घोव रिपीट करतालें हांव. तशेंच ताका तें 3 दिसांत मेळ्ळें. आनी मस्त म्हाका बरें जालां देवावंती. हे सगळें मेळ्ळ्याक हांव देवाक अर्गां दितां. आनी ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक देव बरें कर म्हूण मागता. हांव वसयतान उलयतां. म्हजी पयली साक्ष जावन आसा. क्रिसमसा दिसा म्हज्या घोवाक लूज मोशन जाल्लें फेस्ता दिसा. ताका बॉल इनांतलें एकदम वीक जाल्लो. आनी हांवें देवा लागली मागलें, देवा आज फेस्त आसा, म्हाका मिसा वचूंका म्हूण. हांव मिसा वचून येता म्हणसर तूं ताका पळय, ताची जतन घे, एक बरी गवळी जावन तूं ताची जतन घे म्हूण हांवें देवा कडेन मागलें. आनी मिसान ती हांवें मागलें तूं सांजेर म्हणसर ताका बरो जावन ताका एक बॉल काडटा आनी ताकत मेळून दी म्हूण. आनी तो सांजेर म्हणसर देवान ताका राखलें, सांबाळलें. आनी म्हाका मिसा वचूंक फावो जालें, म्हाका मिसा वचूंक मेळ्ळें. आनी सांजे म्हणसर तो कंप्लिटली बरो जाला म्हूण हांव देवाक अर्गान दितां. तशेंच म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा. ताचे हात वयर जायनातले, मसल टेर जाल्ले ताच्या हातांक. ताका जेवंक आनी जायनातलें, त्या हातान कांय करूंक जायनातलें. हांव देवा लागीं दनपाराच्या आराधनान मागतलें. आनी आतां ताचे हात वयर करूंक जाता, ताका जेवंकय जाता म्हूण हांव देवाक अर्गान दितां. तशेंच न्यू इयरा दिसाक तो म्हजे ओटू मिसा येवंक हे करतलो. हांव देवा लागीं मागलें, देवा प्लीज ताची मोत उसवाडय, तुज्यान सगळेंच करूंक शकताय. ताका म्हजे ओटू मिसा येवून दी म्हूण. आनी तो म्हजे ओटू मिसाक आयलो. आनी तशेंच हांवें मिसाच्या दिसा बलिदान भेटयतना युक्रिस्ताच्या टायमार हांवें मागलें ताचे जिबेतन ती टेस्ट उणें जावन दी म्हूण. आनी त्या दिसाक तो अमूल पिणें चड पिवूं हांव म्हूण हांव देवाक काळजांतून अर्गान दिता. वाकणटा दिन वाजता मान आनी नमस्कार करता देव. जणेकले गडीभर आमचे दोळ्यांत आमी माग्या. सर्गीच्या मोगाळ बापा, तुज्या पुत्रा जेजूच्या नांवान आज मागता. आयचो सोमाराचो दीस आशिर्वादीत जाल्लो जावं दी. नंदन असो आनी बेसांव असो जावं दी. आमचे उण्या पोण आमची अस्कत काय आमची इरारे पयस कर. सर्गीच्या सक्त्यान सर्गीच्या ग्रेस काय तूं भर बापा. ह्या दिसा तुजी कृपा आमचे देवय. सगळ्या वायटा विघ्नांतून आमकां राखून हाताखाली आमकां पोंता पावय. प्रत्येक तरान तुंस आमच्या मुखलान वचून आसा, आमकां राखून आसा बापा. तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आज दीस आमचो आशिर्वाद असो बेसांव असो कृपेस जावं दी म्हणून तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाच्यानो प्रत्येक तरा मेनोस केल्ल्या प्रमाणेच विनाला रिटीड आमची 23, 24, 25 ह्या रितीन विशेष रितीन मागा. ऑलरेडी जागो फूल जावन गेला, त्या खातीर दयाकर मागा. तशेंच आमची वर्काडीची रिटीड वर्काडीची ओपन कन्वेन्शन जावन आसा 14, 15, 16, 17 ह्या विशयान डिटेल तुमकां आमी मुखलायसन दितले. हांव बारिनाची रिटीड 18 ते 22 पर्यंत ह्या रितीन मागा. आनी प्रत्येक रिटीड सक्सेसफुली जावन जायते म्हणजे काळज जमाना परिवर्तन जावचें तर माग्या. म्हज्या मोगाच्या न्हू जण एकल्या खातीर ह्या संवसारान कॅन्सरान कश्ट जातल्या जण एकल्या खातीर माग्या. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया.
हांव अबुधाबीन काम करनासली 10th ऑक्टोबर 2020 टू 10th फेब 2023 म्हजी विजा मूक जाली आनी फॉर बेटर ऑपॉर्च्युनिटी खातीर हांवें रिजायन केलें आनी 30 days नोटीस पिरियड काम करूंक आसलें. हांव मस्त ट्राय करनासली नव्या कामा खातीर. खंयची इंटरव्यू कॉल येनासले म्हाका. मस्त टेन्शन जातालें. मागीर हांवें कॉन्टेक्ट केलें शैलेट आंटीक. तिणें म्हाका ब्रदर प्रकाशाच्या टिमाक पेटिशन घालूंक सांगलें. म्हाका एक वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव एवरीडे रिपीट करन आसली. 10 दिसांनी म्हाका बरें काम फावो जालें आनी कांय टायम वेस्ट जायनासता 15th मार्च 2023 नव्या कंपनीक जॉयन जाली. इतले व्हड अजाप केल्ल्या म्हज्या जिवितांत हांव धन्य देवाक अर्गां दितां आनी म्हज्या पासत मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करूं म्हणटां आनी टेस्टिमनी दिवंक गळाय केल्ल्या खातीर धन्य देवाक लागीं बोगसाने मागता. म्हजें नांव आल्बर्ट. हांव मणिपुरांतल्यान उलयतां. हांव देवाक अर्गां दितां. हांव ब्रदर प्रकाशाचें मागणें 2 वर्सां आयकून आशिल्लो. ब्रदर प्रकाशाचें मागणें मणिपूर सांजवळच्या गुडार आशिल्लें. हांव सदांच ब्रदर प्रकाशाच्या मागण्या मणिपूर गेलो. साक्रामेंता मुखार देवा कडेन मागलें. म्हाका पेंगार दूख आशिल्लें आनी पांय दूख आशिल्लें आनी किडनीचे प्रॉब्लम आशिल्ले. ते वेळार साक्रामेंत मुखार बरें करून मागणें केलें. आतां मस्त बरेंपण मेळ्ळां. इतलो अजाप केल्ल्या देवाक अर्गां स्तुती करता. तसोच ब्रदर प्रकाशाक आनी ताच्या टिमाक हांव देव बरें करून मागता. ताका देव बरो आशिर्वाद घालून दी, सांबाळून दी म्हूण देवा लागीं मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. हांव चिकमंगळूरतल्यान उलयतां. म्हज्या भावाक डेंग्यू जाल्लें. ताच्या पासत मागूंक पिटिशन धाडलें. त्याच राती ताचो ताप आनी मूग रावलें. त्या देखून हांव एक देवाक काळजां. प्रेज द लॉर्ड. म्हजें नांव अनिता आनी देवान आमच्या जिवनांत मस्त उपकार केल्यात. एक टेस्टमनी हांगा प्रत्येक जावन म्हज्या दुयेची दिवंक अपेक्षिता. म्हज्या दुयेक ACCAचे एक पेपर मस्त टफ जावन आसलें. आमी ब्रदर प्रकाशा कडेन विनंती केली मागण्या खातीर आनी तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें. ते वर्ड ऑफ गॉड आमी सदां रिपीट करनासल्या. एग्जामाच्या दिसा एग्जाम बरयल्या उपरांत म्हज्या दुयेन सांगलें पेपर एकदम टफ जाल्लें म्हणून. आमी फातींनी दवरून मागून वर्ड ऑफ गॉड रिपीट करतेच आसल्या. आज ताचे रिजल्ट आयले आनी तें पास जालां. इतलो व्हडलो उपकार देवान आमच्या जिवनांत केल्ल्या खातीर काळजांत आमी अर्गां दिता. मस्त उपकार देवान आमच्या जिवनांत म्हज्या कुटुंबाच्या जिवनांत केल्यांत त्या खातीर काळजांत अर्गां दिता. आनी ब्रदर प्रकाश त्याच्या टिमाचेर आनी ताच्या कुटुंबाचेर देवाची विस्तार आशिर्वाद वचून दी म्हूण आमी मागता. थँक यू जीजस. वी लव यू जीजस. वी प्रेज यू जीजस. वी अडोर यू जीजस. हालेलुया, हालेलुया.